हॅलो. ह्या दिसांनी आमगेलो इंत्रूज चलता आनी काल हांव मडगांव फ्लोट आहलो आनी ट्युरिजम मिनिस्टर पर्वरेचो गांवांत तो त्या फ्लोटार नाचवता. तेगेल्या गांवां पर्वरेच्या गांवांत व्हडलो फ्लोट जाता. आख्खो गांवभर लोक येवन थिंगा बोब मारता. तो केअर कोना. शिफ्ट कोताय 200 वर्सांचो ओड अशें करपाक गरज आसना. सारकें प्लॅनिंग तरी करून तें देवूळ आनी तो ओड थिंगा दवरून तुमच्यांनी डेव्हलपमेंट करूंक जातलो. पूण निवडून हाडिल्ल्या आमदारांक अक्कल ना देखून तेमी हो ओड आनी करपेश्वर हो देव तेमी शिफ्ट केला. आमकां न्यूर बी हापा वयताय तातूंत हांवें एक फावट आयकिल्लें. एक फावटी गणपतीक पूज करून बसयलो ताका आलोवपा जायना, बरें जायना. आनी हितू तेंपाचो वो राखणदार सगल्या लोकांक गेलो भावार्था तेजेर ताका तुमी कांय नको शिफ्ट केलो देवूळ बी म्हूण. म्हगे भाशेन जाल्यार एक चुकीची खबर. आनी दुसरे लोक आयकता ते भाशेन त्या व्हळांचेर जाग्याचे सोरोप आसताले. एक फावट हांगे बांद्या एक प्रॉब्लेम जाल्लें आनी त्या सोरपाक मंत्र मारूंक सोदताले. मागीर पुर्वज जाणटे म्हणूंक लागले तेजे मंत्र माना काय कित्याक जात ती भुरगीं मोनी जातलीं म्हूण. आनी ते मंत्र मारूं ना आनी ताका जाग करून दिलो थिंगा. हो सोरोप खंय गेलो? त्या व्हळाचे आहलो तो. आतां हें व्हड प्रॉब्लेम. कोणाय भाशेन मुगेलो एडवायस गांवच्या लोकांक कित्याक तुमगेलो आमदार आहा तो तुमकां केअर कोना. आसलो त्याच जाग्यार त्या करपेश्वर देवाक बसयाय. कित्याक एक फावट देव आलोलो बरो जावपाना. आख्खो गांव आलोलो तुमगेलो भावार्थूय आलतलो चोय ना जाल्यार. मेळटा जाल्यार त्या सोरपान थिंग सोडाय तेगे जाग दियाय आनी करपेश्वर देवाक आशिल्लो त्याच जाग्यार दवराय. तुमच्यांनी फक्त एक शिफ्ट करपा जाता आनी ती म्हणली गोंयची असेंब्ली. पुराय पर्वरेचो आनी गांवचो लोक एकठांय जावाय. ती गोंयची असेंब्ली फोळ्याय आनी एक मांदोवेच्या पुलांक शिफ्ट कराय. गोवा गॉन. गॉड इज ऑल्सो गॉन. आतां कोणा मानतले तुमी? देव बरें करूं.